आणि ज्या जाग्यार तुम्ही रावतात पळय तुमचो आजो रावतलो पयलीं, आतां तुमी रावतात, नातू रावतात तेजे त्या जाग्यार एक अशें आयकूंक गेलें की थंय घुमटी एक बांदलेली आसली म्हणून. हय तीच सांगले न्ही, ते मठ आशिल्लो म्हणून पयलीं. पूण त्या मठाच्या जाग्यार जेन्ना हांवें जेन्ना पळयला पळय तेन्ना थंय कांय नासलें, थंय एक फातर आशिल्लो जो सारको कळटा की ओल्ड फातर म्हणून सारको, आनी तेकाच आमी फूल घालताले सदांच. तेन्ना हांगा राया पालयेकर म्हणून राया पालयेकर हेणें म्हाज्या आवयक सांगलें की सुने तूं एक काम कर की ती घुमटी बरी बांद, तेन्ना तुका जे पळय कितें स्वामीचें जाणूंक जाय पळय ते जाणून येतलें. कित्याक सांग पळय फक्त तो फातर आसा, हांगा एक मठ आशिल्लो म्हणून. तेन्ना आमी ती म्हज्या मम्मीन ती घुमटी बांदून घेतली आनी खरेंच स्वामीचो चमत्कार सांगचो म्हणजे ती घुमटी बांदतकच आमचो जो पळय कितें उद्धार सांगचे आमची जी परिस्थिती आसली पळय ती खूब बदलत गेली. आनी आतां जी घुमटी आमी बांदल्या पळय ती बांदपा खातीर कित्येक म्हाका दिसता 3 ते 4 जाणांनी सांगलें आपूण बांदता म्हणून. पूण बांदतात म्हणटा पूण बांदपाक कोणूच पावूंक ना. निमणो एक कॉन्ट्रॅक्टर हांगा आमच्या घराचें कितें काम करपाक आयिल्लो, तो म्हणलो आपूण बांदता. पूण आमी ताका सांगलें तूं बांद, पयशे आमी दिता. आनी आमी 4 भावांनी ताका पयशे जे पळय लागले पळय ते पयशे दिल्या. बाकी ताणें आपल्या स्वखुशीन काम केलां. ती घुमटी आमच्या फाटल्यान हांगा आसा.